Happy Grandparents Day. I'm so very glad you are in my life and I love you very much. So thank you, Grandma and Grandpa. Happy Grandparents Day. We are sending this your way. Thanks for all the things you do. And we are saying I love you. We are wishing you a good, happy Grandparents Day. When I think of my grandparents, I think of smiles, hugs, and all the fun times we spent together. Happy Grandparents Day and thank you for being the most awesome grandparents ever. You made my childhood colorful and meaningful. Thanks for everything you have done for me. Happy Grandparents Day. Grandma and Grandpa, I feel so lucky to have you in my life. Your sweetest smile can easily remove all my stress. The precious moments I got to spend with you are some of my most unforgettable memories and two the most amazing and supporting grandparents ever. Love you. Happy Grandparents Day. The most amazing and supporting grandparents ever. Love you. Grandpa and Grandpa, you are my sunshine, my source of happiness, reason for my smile, my cookie when I'm hungry, and my friend when I'm wanting to play. Thanks for all my naughtiness with love. Happy Grandparents Day. That was a wonderful performance. Please give a huge round of applause to them. So before we start with the next performance, we'll be handing over a sport prize to the grandparents. Name of the grandparent of Jacob in Old Testament. Adya Goraran, Jacobaची Shamai Shapaयचे नाव किती? Name of the grandparents of Jacob in Old Testament. Pressing forward to handle these checklists. Shawari coffee, pio papuri, puntika bunt marun zali koro mastana, doshe samsaran, moza marun zai, life enjoy purun zai kakare toltana, ata tumi rotta, noshika tumi shinda, life enjoy purun tolta punat pa tolana, ulke punat आता
another sport prize. This sport prize will goes out to our beautiful grandmothers. A grandmother who's dressed in a floral dress today. Anybody? Any grandmother who's dressed in a floral dress? Yes. Please come over here and requesting father to hand over the sport prize. By book 5 plus. शाबाय शाबायचो आणि जाणट्यांचो आयसीस मुरयता. शाबाय शाबायचो आणि जाणट्यांचो आयसीस मुरयता. तांचे देणे दिला ताडे देवाक पकडटा. तांचे देणे दिला ताडे देवाक पकडटा. बायबल वाचून गाडयो सांगून पोरता सातवाये. बायबल वाचून गाडयो सांगून पोरता सातवाये. शीत बरयता बरें शिकयता ती आपुलबाय. शीत बरयता बरें शिकयता ती आपुलबाय. काय माहिती आमची भुरगीं ती तांची देवानूच दिल्या. काय माहिती आमची भुरगीं ती तांची देवानूच दिल्या. पावसाळ्यात गेले केस गोय जाले झाडवाळे पडले. पावसाळ्यात गेले केस गोय जाले झाडवाळे पडले. वाली की गांधी नात आणि ती सावळ मेघोटा. वाली की गांधी नात आणि ती सावळ आम्ही येऊन तुय तांची आता जीव पडटा. आम्ही येऊन तुय तांची आता जीव पडटा. भुरगीं जातोच गोड जाणटी जाता जोड देखता दोळ्यांनी. भुरगीं जातोच गोड जाणटी जाता जोड देखता दोळ्यांनी. त्या म्हातारपणान घरांत ना लुगार घालता आजलांनी. त्या म्हातारपणान घरांत ना लुगार घालता आजलांनी. हे करी नाकात ना पैसा नाकात तांकां ह्या वेळार. हे करी नाकात ना पैसा नाकात तांकां ह्या वेळार. अंत्रूच जाय असले पावत जाय तसले तुमचे त्याग करार. अंत्रूच जाय असले पावत जाय तसले तुमचे त्याग करार. 24 जुलाय उगासू कोत्ताय आना जोगीचो. 24 जुलाय उगासू कोत्ताय आना जोगीचो. मान दिवंक तांकां दिला आयज आमकां ती शाबाय शाबायचो. मान दिवंक तांकां दिला आयज आमकां ती शाबाय शाबायचो. जेजू जालो नातू ती जाली साधू. तुजो मान फावो. जेजू जालो नातू ती जाली साधू. तुजो मान फावो. घरात मग तांचो किस घेवन मोगाचो दिनाका गावो. घरात मग तांचो किस घेवन मोगाचो दिनाका गावो. तुमकां उस्कायताय विनोदी कोत्ता मोगान वेन करता. तुमकां उस्कायताय विनोदी कोत्ता मोगान वेन करता. तांकां ताडे आयज मोग दिवचो आयज खोशयेन पागल्या. तांकां ताडे आयज मोग दिवचो आयज खोशयेन पागल्या. हात जेजू जोडटा तिंकां आयज मागता सावूत दीस सोदा. हात जेजू जोडटा तिंकां आयज मागता सावूत दीस सोदा. Bye.
to have a way with me. Stay with me, sway with me. Other dances may be on the floor, dear, but my husband say only you have that magic technique. When you say other way, I can hear the sounds of violence long before
जी जिवी आसा तांकां बरी भलायकी सावूत दी म्हूण मागता आनी जी मरून गेल्या ताका सगळे सूख फावो कर मागता. तशेंच आमची जाणटी चिंबोलची तुमच्या मुखार घेवन आयल्यार आपलो जिगराचो ल्हानसो अनुभव ताचें नांव जावन आसा शपाय शमाय आमची दायज. माझी नात्रा व्हेरी इंटेलिजंट आणि व्हेरी तांकां सकाळ फुडें हांव मॉर्निंग उठयता आनी म्हणटात तें उठा गुड मॉर्निंग म्हणा 7 साडे काडा 10 मिनट तरी दिया तुमच्या आनी कांय ना संवसारान ही 2 उतरां हांव त्या भुरग्यांक म्हाज्या सांगता आनी टायम टू टायम तांकां अभ्यास शिकयता बायबल वाचता जिविताचो प्रकार वाचता आनी रात जाली म्हणटकूच सगळे आमचे फॅमिली घेवन हांव रोजार करता आनी मागीर ती ब्लेसींग घेता. ओ घरा
निघून येतोच त्यांका बाई काणयो जाय असलेल्यो. ती काणयो आयकले बगर कशीच विदोन असली. तेजो मग म्हाका जायतो उगडास येतालो. सारको म्हूण तें जावन आयज न्हू हांव सारकें खुशाल. आमची बाबा जाणटी सगळी ह्या संवसाराचो अनुभव घेतलेलो आहा तेंच्यांनी. आनी ती सगळी जाणा तांकां खबर आहा भुरग्यांक कितें बरें कितें वायट वयतें. पूण आतांची भुरगीं सजमना. पूण तूं बेजार जायनाका. तेंच्या पासून तूं माग देंवना. आनी आमी बाब तेंच्या पासून मागता तुज्या घरा वचून. कांयच भिनाका. तूं भिनाका. तुगेली जायना. जायते घोराब्यांनी पडटा. पळय जायते घोराबे खुशालकायेन एकचारान आपले दीस सारता. थोड्या घोराब्यांनी कितें जालां जाणा गो. भुरगीं बाळां आसतना लेगीत आपली माय बाय सारकी जाणटी आसा ती एकसुरी जिवीत जियेता. सारकी पळय नातूर बावडी सोडी आजिलांनी आपलें जिवीत सारता. आनी ती खंय बावडी कोणूय भुरगीं खोबरेक बाय येयल्यार मुखांनी रडटा. पळय कित्याक तांकां तेंच्या नातराचो खूब उगडास येता. पळय अशें बाय म्हणटा. पूण कितें करुया आमी सगळीं तेंच्या पासून मागुया मोगडेल म्हूण. मागते आमी देवाचेर विस्वास. तूं बायबल वाचता न्हू. जिविताचो प्रकाश वाचता न्हू. आमकां सोगलें बायबलाचेर मेळटा. आयज पळय फादरान शर्माक सांगला तुका भाड जो आहा जाल्यार तूं भियेना हाय केन्ना रडना हाय. आमी सगळीं तुज्या बागाक केन्नाय कहलें पदरूच तूं कितें येयलें कितें जालें तूं आमकां आमकां सांग. आमच्या ताच्या तोंडांतल्यान म्हाका आर्जिनान घालता म्हणून. पूण हांव आर्जिनान रावपाची ना. हांव घरांत म्हज्या आसो मरो पासून म्हज्या घरानूच रावन रावतलें. म्हाकाय हुस्को हाडटा. येता आमी येता आमी एकठांय आनी कोणूय वाड्यार पियेर जाता न्हू तेजे आमी तेंचे खोबऱ्यो तेंचे पासून हय मागोया. आनी आमी एक काम करुया. आयच्या आमच्या खुशाल आयच्या दिसान आमच्या आमच्या घोराब्या पासून आनी ह्या सगळ्यांच्या घोराब्या पासून आमी देवाचे आशिर्वाद आनी भेटवप
राबून नाही तुमच्या मुखार कोशेचो हांव सोडटा सुस्कार गोर जावून तांची माय म्हूण तुका आयज वाखाणटा संवसार गोरचे काकांताक सांपडलेल्यान भावार्थान मागल्या दिता यादार हिंदू मुस्लिम क्रिस्तांव खंयचे जातीचे जावं तुजे भेटेक लोक येता साबार जायते पिळे वत बरे जाल्या माये भावार्थान घेवन तुजें नांव शेकड्यांनी लोक तुयसोर एकठवता मोनान धरून आपापले तेसांव बुधवाराच्या बुधवाराक माई तुयसोर जाता तुजें देव वसाव तुजो रूपकार दवरला तुवें विचून काडला चोवीत बोंबे मायेचो गांव आयका सायबिणीचे एक वीज सदांच गोठोरा तुमच्याच मनान एका गांवान एक हिंदू मनीस काम कोतालो दोगान तो मनीस आपल्या भावार्थान सायबिणीची आल्लू घाली गोमट्यान एक दीस घालून विसरलो हाडूंक घरा गेलो ऑफिस पडलो ताज्या फाटल्यान जायते कामदार थंयसर जोगवले गॅसीचो सिलिंडर फुटोन भितर थोड्याचे हात पांये कातरले रोगताचे वाव जालेले थंयसर सायबीण मायन ताका साल्वार केलो ती जावन आसा काकुतीची चूर आल्लू विसरलो म्हूण घरा गेलो आपूण ताका पावली माय पेपे सुकूर काळीचो दोंगर दोंगराची काळी सायबिणीच्यान करूंक जाता आमचेर वायट विघ्नां येतून तिच्यान वचली वारी येता जावं तो पातकी ओगातकी पासून साणीला आपल्या गोपाक येता पळयात ह्या संवसारान आसा मनीस कितलेचा तिच्या पांयाशी वचोंक भिता आमचे घरचे काका तूं भाव आमी आजोडून मागता तुजे ताय कसली वायट विघ्नां आमचेर तोर त्या वेळार आमकां सांगिना काय सोदां सायबीण मायेची आल्लू गोमट्या घालून तुमी विसरो नाकाय मोनान गोडूग रासो वायट विघ्नां येयतो दिवातेली पेपे सुकूर माय मोनान गोडूग रासो
आसतालो हांव खुशाल on the other side not so happy about it. खुशाल तुमकां पळोवन तुमी सगळीं हांगा उत्तर पिरायेची मनशां आसात, ग्रँड पेरंट्स शेपाय शमाय वाडलेलीं आसात. तुमी एका कुटुंबांत आयल्यात, तुमच्या नातरांनी तुमकां हाडल्यात, थोड्यांक PPCच्या वांगड्यांनी हाडल्यात. बरें दिसता तुमी खुशाल तें पळोवन. दुसरे वाटेन करचें आसतालो आयचो दीस इल्लोसो चिंतनांनी घालपाचो दीस. कित्याक तुमी जे भाशेन खुशाल आसा तशीं जायतीं ग्रँड पेरंट्स नात. म्हाका उगडास येता आंब्याच्या झाडाच्या कांताराचो. हे कांतार घोडलोली पॅट्रीक दोराद हाणें दोरादो हाणें आंब्याचें झाड म्हूण ताका नांव दिल्लें. आनी ह्या आंब्याच्या झाडांच्या कांतारान तो म्हणटा आमच्या पोरसांत एक आंबो आसलो, बरे आंबे जाताले, रसरशीत सारके. म्हजी माय आमकां खावयचें खावून हे आंबे आमच्या शेजाऱ्यांक दिताली, सोयऱ्यांक दिताली. सगळीं तिका दिवसताली. हळू हळू अशें जालें, वर्सां बोलांडली हे आंबे दिवपाचें बंद जालें. फकत पालो जावंक लागलो. आनी हो पालो तांच्या पोरसांक पडोवन सगळे पोरसूच मेडे करूंक लागलो. घरच्या मनशांनी निर्णय घेतलो की आंबे काय जायना जाता. सगळो पालो आमच्या पोरसांत जाता, आमच्या पोरसो मेडे जाता. आमी तो कातरून या आनी तो आंबो प्रत्यस्तानो पोरसांतलो कातरून उडयता. ताचे पोरसो मेडे जाता देखून. आनी पॅट्रीक दोरादो ह्या कांताराचो बरोवपी फुडें अशें म्हणटा आमच्या जिवितांतूय आमच्या जाणट्या सगळे शेजार सामारे सगळे अशेंच करता. एक काळ आसलो जेन्ना आमची शेपाय शमाय आमची वाडलेल्या बगर आमचे लागीं एक काडी पासणारची नासली. पूण अशी ती वाडून जाणटी जाता तेन्ना जो वावर ती पयलो करताली तो आतां करूंक जायना. ती जाणटी जाल्यात. जायतीं जाणां पिडेन पडटात, हांतरुणार पडटात. जायत्यांक आदार ना जावन एकसुणी आसात. आनी तेन्ना प्रत्यस्तानो घरचो लोक निर्णय घेता ही आमची जाणटी आसात ती आमचें घर मेडे करतात. कोण आमच्या घरांत येयलो म्हणटच आमची सोयरीं येतात तेन्ना आमची इश्ट मित्रां येतात तेन्ना आमकां लॉस जाता. सगळ्याक मुताचो वास येता. ताका आमी जाणट्याच्या घरांत घालुया. हाका लागून प्रत्यस्तानो दूख कित्याक एका तेंपार आमची ही वडिलां आमची शेपाय शमाय आमकां कितली मोगाची आनी आपुरबायेची आसतली. तुमी माचयेर पडयलां आमच्या भुरग्यांनी काय बरे भाशेन आमच्या शेपाय शमायांची तोखणाय केल्या ती. पूण एक तेंप येता त्याच भुरग्यांक आमची जाणटी शेपाय शमाय जोग जाता. ताका गुडेक हाजिरांनी घालतात, ताका गुडेक एकसुरी सांडटात. हाका लागून प्रत्यस्तानो आयचो दीस इल्लोसो जोड जाता. हांव हांगा तुमच्या लागीं उलयता तेन्ना पासून म्हाका एका शेपाय शमायाची याद येता. शेपाय शमायाक हांव उलयतां त्या शेपाय शमायाक ते एक जाण चेडे एकटें चेडूं सगळीं काजार जाल्यात. व्हडलो चेडो बोमाई आसा, दुसरो चेडो तारवटी, ताची बाय भुरग्यां वाडलेली, ताच्या शेजाऱ्याकूच ताणें घर बांदलां आनी बायल आनी भुरगीं थंय रावतात. धाकटो चेडो बोटीर आसता. घरा येता तेन्ना तो आपल्या आवय बापायक पडयता.
नाजाल्यार ही शेपाय शमाय घरांत एकामेकाची सेवा करतात. लागीं आसलेल्या चेड्याची भुरगीं बायल म्हयन्याच्या म्हयन्याक चुकय नासतना 5,000 हाडून दितात. ते 5,000चे ताणें कितें केलां ताची सोदपूच पासून घेना. ताचें चेडूं लग्न जालां तें हांगासान पोंगोटी पासून ते पोंगोटी तावन दोस मनाक घरा येता. खोबरें घेवन तांची सेवा करून आख्खो दीस तांचे बरोबर सांगता. आयचो दीस करचे आसतना असलें चिंतून दूख भोगता. हांव गेल्ले आयताराक ह्या कुटुंबाक भेटूंक गेल्लो तेन्ना ती अशें म्हणून उद्गारताली, फादर 4 जाण भुरगे तातूंतले 3 जाण चेडे म्हाका म्हणल्यार आज आमचो सांबाळ करूंक एकलोय ना. एकलो सारको लागीं आसा ताची बायल ताची भुरगीं 5,000 म्हाका हाडून 2 म्हयन्याक दिता. म्हणल्यार ते 5,000च्या हांवें कितें केलां तें पासून खबर घेना. तुमचेस्तानो मोगाळ भुरग्यांनो, आज तुमी तुमच्या शेपाय शेमाची खरी खरी तोखणाय केल्या आनी तुमकां शाबासकी. हो मोग सदांच वडिलां सगळें दाखोवन करूंक जाय. एक दीस नाजाल्यार एक दीस तरी येतलो हे सुवातेर तुमीय पावतली ही खात्री. तेन्ना तुमच्या भुरग्यांनी तुमची सेवा करची तुमकां जाय. तेच भाशेन तुमीय आतां तुमच्या शेपाय शेमाची आनी वडिलांची सेवा करची गरज. आयचो दीस आमी तुमकां सगळ्यांक खुशाली आवडटा आनी आमच्या भुरग्यांनी कार्यक्रम मांडलेल्या खातीर आमी तांकां देव बरें करूं. हॅव अ नायस डे. Before we cut the cake, I would like to thank all the grandparents present here for giving your precious time and attending the function. A big thank you for all the participants along with senior citizens for putting up the program. Thank you, Alfie, for the sound system. Last but not the least, all the catechists and Team 1 of PPC for helping and making this event a memorable one. Thank you. Now I request all the grandparents and senior citizens to come up on the stage to cut the cake.